दिवाळेक लागपी सामाना खातीर गोंयकारांनी बाजारांत खरेदी केली। बाजारांत तरेतरेचे आकाश दिवे, पणट्यो, मेणवाती आनी हेर वस्तूंनी बाजार फुल्ला। पूण अंदू वर्सा म्हारगायेन कांय प्रमाणांत लोकांची उमेद कमी केल्या। दुकानदारांच्यो प्रतिक्रिया आयकल्यार दिवाळीच्या उमेदीर म्हारगायेचो परिणाम जाल्ल्याचें स्पश्ट दिसता। दिनेश करपेचो रिपोर्ट। आमकां दिवाळीचो तितलोच आमकां बरो प्रतिसाद कस्टमरांचो ना, कारण सगळी म्हारगाय जाल्ली आसा, वाडलेली आसा। आतां आनी आमकां सामानूय घेतना बरोच प्रॉब्लेम जाल्लो आसा, कारण ह्यो पळय आतां ह्योच कॅन्डली, ह्यो नक्षी कॅन्डली आमी पोरूं 40 रुपीसान परचेस केल्ली, अंदू आमकां ती 60 पडल्या। तेज्या नंतर आमकां ती कस्टमरांक सांगपाकूय बीन बरेच डिफिकल्ट वता, कारण म्हाका ती 80-90 कशी विकची पडटा। तुज्या पयल्यान ह्यो कॅन्डली पळय, ह्यो दिवाळे खातीर कॅन्डली आमी दवरलेल्यो आसा, त्यो पोरू आमी 30 रुपयांनी विकतालीं, पण अंदू तेजो मार्जीन 35 रुपीस आसा, पण तो आतां आमकां 36-38 असो दिवचो पडटा। तर खुबूच म्हारगाय जाल्ली आसा, सगळे वरायटीज सगळ्यान कस्टमरूय बीन मार्केटान स्लो हितून आसा। वर्सा आमकां भरभराटीन गिरायक जातालें। आता प्रत्येक वर्सा 10% वाडतच असतात, तसे ह्या वर्सा पण 10% वाडलेले आसा। मातसो कमी आसा ह्या वर्सा। आकाश दिव्याचे तुका आतां 200 रुपया आसा। आकाश दिवो तो पयलींचे आसा न्हू, पयलींचे आकाश दिवे आमचे गोंयान पयलीं करताले बडयांचे, त्याच प्रकारचे हेका हें आसा, डिमांड आसा। बाकीच्या हेका तुका तितको डिमांड येना। सगळे दिवाळीचे सामान हांगा सगळे येल्ले आसा, पण लोकांची तितली रश दिसना, पोरू चड रश दिसताली। पर्वरीच्या जमीन प्रकरणात ॲडव्होकेट आयरिश रॉड्रिग्जान पर्यटन मंत्री दिलीप परुळेकार आड पर्वरी पुलीस स्टेशनाचेर FIR घाल्या। परुळेकारान बेकायदेशीरपणान आनी फटिंगपणां करून सेरुला कम्युनिदादीची जमीन सामक्या कमी प्रेसान स्वताच्या नांवार केल्या असो आरोप आयरिशान केला। ही 20 वर्सां पयलींची केस आनी तातूंत बेकायदेशीरपणां कांयच ना अशें भाजपाचो आमदार निलेश काब्रालाचें म्हणणें। An FIR has been filed today against the Tourism Minister of Goa, Dilip Parolekar, at the Porvorim police station in connection with the 399 square meters of Comunidad land which Tourism Minister Dilip Parolekar has illegally grabbed from the Serula Comunidad, and also against the administrator of North Goa Comunidad, Irene Siqueira, who is currently the OSD of the Tourism Minister, and also Mr. Peter Martins, who is the attorney of the Serula Comunidad. So the FIR is that the three of them have conspired to ensure that Dilip Parolekar gets prime land of 399 square meters has been given to him for a song. In fact, the price paid by him is only 3,41,000, whereas the cost of that land today is over 1 crore of rupees. So it has been basically a criminal conspiracy by the three of them to defraud the Comunidad of Serula. ही 20 वर्सां पयलींची केस, कोणेच जमनीचेर अतिक्रमण करूंक ना आनी तातूंत बेकायदेशीरपणा कांयच ना अशी प्रतिक्रिया निलेश काब्रालान दिली। It is not that he has done it at a time of being a minister or a MLA. It is much before he has got documentary evidences which have been there 20 years back. So that has happened. There are so many people who have been rehabilitated. So now if the Comunidad is rehabilitating them, what is the portion of land grabbing? And I have seen documentary evidences that that possession on property is not only he. There are 8 people who have been there for last 20 years. They have been told to be rehabilitated by the High Court, and Comunidad is acting on that. Comunidad is building the building outside the road premises. It is not land grabbing. There is no land grabbing in this. आयरिसान हे संबंधी हायकोर्टान केस घाल्या। ह्या प्रकरणाचेर 18 नोव्हेंबराक सुनावणी जातली। प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी। हे सरकार जर्मनीतलो प्रकल्प हाडूंक सोदता जाल्यार ताणें हाडचें, पूण गोंया खातीर कंपोस्टिंग कोयरा प्रकल्पूच योग्य आनी तो बरो चलता अशें मत फोमेंतो ग्रीनाचो CEO श्रीधर कामतीन उक्तायलें। सगळे जाग्यार पड मेरेन सोंसोड्यार जमीन पुरोवपाचें काम बंद दवरतले, मात प्रकल्प चालू उरतलो अशें ताणें सांगलें। अजून इंडिये भितर कंपोस्ट सोडून दुसरो खंयचोच प्रोजेक्ट सस्टेन जालो ना इतली वर्सां। बट आय वूड से दॅट माय प्रोजेक्ट इज शीतकडी फॉर गोवान्स। इट इज शीतकडी. सो इफ इट इज प्रिमेटिव्ह, इट इज टायम टेस्टेड.
As somebody wants to import pizza and spaghetti, American chopsy. That is for rich people. हजारांनी वर्ष जाले आमचे आवय बापूय जेवत आसात and everybody is healthy because of that. Pizza and all is healthier for Goa. That is for people to decide. सोनसड्यार कोयर प्रकल्पाच्या सुवातीन बेकायदेशीरपणान जमीन पुरवपाचें काम चल्लां अशी कागाळ कांय थळाव्यांनी जिल्लोधिकाऱ्या कडेन केल्ली. ह्या कामा खातीर सगळी मान्यताय घेतल्या अशें फॉमेंतो ग्रीनाचो CEO श्रीधर कामतीन सांगले. We have got all the possible permissions which have to be taken. We are stopping. I mean, the work has stopped already. We do not wish to start till all these things are clear and till the authorities come positively to us. Ki baba, okay, you have got all the permissions. सोनसडो कोयर प्रकल्पाविशीं आपल्याक मडगांवची मुख्याधिकारी मातूय सहकार्य दिना असो आरोप श्रीधर कामतीन केलो. The chief officer of Margao Municipal Council is totally not cooperating with the project also, not with me. Possibly either because of incompetency or because for obvious reasons. You are slipping over this. You are slipping over all the decisions and you are trying to bring the whole process to limbo. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर समीर भट. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.